आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणी वेल्या मन की बात कार्यावळी वरवीं देश विदेशांतल्या लोकां कडेन संवाद सादतले। हो ह्या म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो 132वो भाग आसतलो। आकाशवाणी दूरदर्शनाच्या पुराय नेटवर्काचेर, AIR न्यूज वेबसायटीचेर आनी न्यूज ऑन AIR मोबायल ॲपाचेर ही कार्यावळ प्रसारीत जातली। तशेंच AIR न्यूज, DD न्यूज, PMO आनी म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या YouTube चॅनलांचेर ताचें थेट प्रसारण जातलें। हिंदी प्रसारणा उपरांत रोखडीच आकाशवाणी प्रादेशीक भाशांनी ही कार्यावळ प्रसारीत करतली। चॅक्ड बाय दोतोर ह्या उपक्रमा वरवीं गोंयच्या 40,000 मायज बायल मनशांनी स्वताच्या भलायकेची चांचणी करून घेतल्या। हातूंत खासगी आनी सरकारी हॉस्पिटलांत चांचणी केल्ल्या बायल मनशांचो आस्पाव आसा, अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांखळे चॅक्ड बाय दोतोर उपक्रमाच्या कार्यावळींत उलयतना दिली। 8 मार्च ते 31 मार्च 2026 मेरेन चलपी चॅक्ड बाय दोतोर उपक्रमा खाला सांखळेंतल्या सामुदायिक भलायकी केंद्रांत बायलां मनशां खातीर फुकट भलायकी तपासणी शिबीर आयोजीत केल्लें। आणि सगळ्या गव्हर्नमेंट हॉस्पिटलांत चॅक बाय दोतोर ही कॅम्पेन सुरवात जाली। 8 काय 10 प्रायव्हेट हॉस्पिटलां एक्चुअली आधी कॉस्ट तुमी प्रायव्हेट शोरूम वचत जाल्यार 5,500 ते आसात, पण तेंच्यांनी आपल्या हॉस्पिटलांत 1,400 रुपयाच्या कन्सेशनल रेटाचेर 8 तारखेच्यान चालू केला ती 30% पर्यंत ही तेंच्यांनी फक्त 1,400 रुपयाचेर तेंच्यांनी दिवपाक सुरवात केली। पुराय गोंयभरचो आंकडो आयचो जो आसा वो 40,000 तेंकला। एका उतराचेर आमच्या गोंयच्यो 40,000 भयणी वचून आपलो चेकअप करून घेता हे सारखं आसतना आमकां खूब बरें दिसता। आनी ते न्ही हातूंतल्यान परत बारीक दुयेंस जाला अशें 2% ऑफ द पेशंट हेंच्यांनी आपली फुडली इन्व्हेस्टिगेशन केली, आपली ट्रिटमेंट केली, म्हणजे ताका भर दुयेंस जाता ते आतां ते कंट्रोल करपाक शकता। क्षयरोग म्हळ्यारूच TBचें दुयेंस उपचारा उपरांत 6 म्हयन्यां भितर पुरायपणान बरें जावं येता। ताका लागून TBच्या दुयेंसाची लक्षणां दिसून आयल्यार स्वताची तपासणी करून घेवची। सरकार प्रधानमंत्री TB मुक्त भारत अभियान ह्या केंद्र सरकाराच्या उपक्रमा वरवीं TBच्या दुयेंसांत फुकट उपचार आनी वखदां दितात, अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। TB मुक्त भारत ह्या उपक्रमा वरवीं दोतोर घराघरांनी येवन नागरिकांची तपासणी करतले, अशी माहिती मुखेलमंत्री सावंत हांणी ह्या वेळार दिल्या। ह्या TB मुक्त भारत, TB मुक्त गोवा या कॅम्पेनीनात आमी सगळ्यांनी सहभागी जावचे। बरेचशे फावटी एक्सरे काडून येयला घरा कडेन, ना ताका काडूं नाका, तो बरो आहा म्हणून सांगता, आमीच सांगता तो बरो आहा ते तुमी कित्याक डिसायड करता? लेट डॉक्टर डिसायड इट। म्हणजे वयल्यान ताका कित्याक घरा जाणटेली जर आमी घरा ना तिचा काडूं नाका, ती बरी काय भोकी बीन ना म्हणटा। अरे जाणटेलीचो तो काडपाक जाय वयल्यान खूब तिच्या घरांत जर तुमच्या जाणटेलीक एखादे TB आसत उरलेल्या जावपाचे चान्सीस आसा। म्हणून हांव सगळ्यां कडेन मागता की TB मुक्त भारत ह्या कॅम्पेनीक जेन्ना जेन्ना जे डॉक्टर्स एक्सरे घेवन तुमच्या घरा कडेन वतले तेन्ना ताका एक्सरे काडपाक अलाव करा। नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओपन स्कूलिंग NIOS दर वर्सा एप्रिल म्हयन्यान आनी ऑक्टोबर नोव्हेंबरान अशे 2 फावटी NIOS मुख्यालयान थारायल्ल्या तारखेक सार्वजनीक परीक्षा घेतात। महाराष्ट्र आनी गोंय राज्यांनी विहित परीक्षा केंद्रांचेर 10 एप्रिल 2026 सावन माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक अभ्यासक्रमा खातीर NIOS सार्वजनीक परीक्षा थियरी सुरू जावपाची आसा। ह्या परीक्षांचें वेळापत्रक NIOS संकेतथळार उपलब्ध आसा। ह्या थियरी परीक्षां खातीर हॉल तिकेटी जारी जातल्यो आनी NIOSच्या ह्या संकेतथळा वयल्यान डावनलोड करूं येता। इंडियन प्रीमियर लीग क्रिकेट सर्तीची 19वी आवृत्ती सुरू जाल्या। सध्याचो वस्ताद रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलुरून IPLच्या 19व्या हंगामाची सुरवात जैतान केली। बेंगलुरूंतल्या M चिन्नास्वामी स्टेडियमांत जाल्ले उक्तावणाच्या मॅचीन ताणें सनरायझर्स हैदराबादाक 6 विकेटींनी हारयलो। IPL 2026च्या दुसऱ्या मॅचीन मुंबईंतल्या वानखेडे स्टेडियमांत मुंबई इंडियन्स कोलकाता नायट रायडर्स आड खेळटलो। मॅच सांजवेळा 7:30 वरांचेर सुरू जातली। कर्नाटका आनी महाराष्ट्रा मजगतीं तयार जाल्लो उणो दाबाचो पट्टो आनी पूर्वे कडल्यान चलपी वाऱ्याक लागून राज्यांत 30 आनी 31 मार्च आनी 1 एप्रिलाक पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या। शेनवारा पणजेचें चडांत चड तापमान 34.6 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25.4 डिग्री सेल्सियस इतलें नोंद जालें। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7 वर्सां।